सद्या काळाचो 23वो आयतार. सुरवातेची उतरां. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या सगळ्या करण्यांक एक परिणाम आसता. वायट करण्यांक वायट परिणाम आनी बऱ्या करण्यांक बरो परिणाम. क्रिस्तांवां कशीं आमकां सगळ्यांक एक देखीचें आनी प्रामाणीकपणाचें जिवीत जियोवंक उलो आसा आनी आमच्या करण्यांच्या परिणामांचेर आमचें फुडलें जिवीत दवरलेलें आसा. आयचो आमचो विशय जावन आसा, संवसारांत तुमी बांदशात तितलेंय देवूय सर्गार बांदून दवरतलो. सर्गार तर आमी तेवे एकठांय करतले जाल्यार आमी ह्या संवसारांत बऱ्यो करण्यो करूंक, पेल्याचो मोग करूंक, प्रामाणीकपणान जियोवंक प्रयत्न करूंक फावो. असलें देखीचें जिवीत जियोवंक आमकां सगळ्यांक बापाची कृपा आनी बोळ ह्या मिसाचे भेटेन मागुया. आमी गायन घेवया A4. आपल्याय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या ये पवित्र मिसाचे भेटेक दोनया. वयर बारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती तरगां. वयर बारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती तरगां. बापाचे, पुताचे, पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सभे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवय आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपंचा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून अनुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपंच देव आमची काकोत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासण जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकोत कर. सोम्या काकोत कर. क्रिस्ता काकोत कर. क्रिस्ता काकोत कर. सोम्या काकोत कर. सोम्या काकोत कर. महिमा घेवया. महिमा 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 देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदा देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकंता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळिये तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकोत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकोन घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन
जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवून मेवल्या आनी आमी तुजी आपणायलेली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दोळ दीस घाल. जेजूचेर आमी भावार्थ दवरला देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणेचें जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी जो जेता नाजो चलयता सासणेच्या सासणांक. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतार म्हाका हे फोरी आयलें. मनशा पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्या पासत राखणो कसो नेमला. म्हज्या तोंडांतलें एक उतार तूं आयकतलोय तेन्ना तुवें म्हजे तर्फेन तांकां सत्राय दिवंक जाय. कोट्या मनशा, तूं खरेंच मरतलोय अशें हांव तुका सांगीन जाल्यार आनी त्या कोट्या मनशान आपले सालीक पाट करूंक ताचे कडेन उलोवन ताका सत्राय दिना जाशी जाल्यार तो कोटो मनीस आपल्या गुन्यांवांक लागून मरतलो. पूण हांव तुका ताच्या मरणाचो जबाबदार करतलो. पूण त्या कोट्या मनशान आपले सालीक पाट करूंक तूं ताका सत्राय दिशी जाल्यार आनी तो आपले सालीक पाट करिना जायत जाल्यार तो आपल्या गुन्यांवाक लागून मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वांचयतलोय. देवाचें उतार हें, देवाचें व्हड उपकार आमची जबाब जावन आसा. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाका. सगळें म्हणया. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाका. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिन वासुया. तो तिरकोडो आमचो तारो, ताका वाकानुया. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाका. सरपड पडया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरजा, सर्वाक वेल्यो शेळयो. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाका. मेरी बाकानी अरण्या मासा केले तशें, तुमची काळजां पात्रा वरवीं दारून करूं नाका. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाका. सांत पावलून रोमांगराक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, एकामेकाचो मोग करचो ह्या एक रिणा भायर कोणायच्या कसल्याय रिणान तुमी राव नाकात. कित्याक पेल्याचो मोग करतलो सगळे नियमशास्त्र पाळटा. प्रद्वार करिनाका, द्वेशी मारिनाका, चोरिनाका, पेल्याच्या वस्तूंची आशा करिनाका. हे आनी हेर खंयचेय उपादेश आसा जाल्यार
तुजो करताय तसो तुज्या पेलासोय मोग कर. या एक आदेशान ते सोमेस्त आटापल्यात. मोग पेल्याक कसल्यांच वायट करिना देखून माया मोगांत आसा नियमशास्त्राची संपूर्णता. देवाचें उतार हें देवाचें वडुपकार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देव बाप आसलो जेजू सोवें कुर्सार आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशांक आपले वेंगेन हाडूंक आतां दयेन ताणें आमचे अधीन केला. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सुरेशपा तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवय आसो. माते प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिश्यांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें घडून जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगां वा तेगा गवायच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वा दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जायत जाल्यार दोन भावार्थी वा दोन वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलें देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वत मागूंक एका मनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसात तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वा तेगा जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांवूय आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हाका आनी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबुनीनो, एका गांवांत एक आंकवार दादलो आनी लग्न जाल्ली बायल सांगाता जिवंक लागली. 4 म्हयने जाल्ले. बायलेन आपल्या खास घोवाक आनी दोगां भुरग्यांक सोडून ह्या दादल्या बरोबर जिवंक लागली. वाड्यांतलो तसोच गांवांचो लोक ताच्यो खबरो कोत्तालो. वायट नोदरेन तांकां पळयतालीं. मायच्या म्हयन्यान अशें घडलें. आमरोज एका नांवाचो मनीस सुटयेंत घरा आयलो. ताच्या वाड्यांतलो एक भाव वायट स्वभावाचे जिवीत जियेता म्हूण ताच्या कानार पडले. आमरोज ह्या दादल्याक बरो वळखतालो म्हूण ताका दूख भोगली. एक दिसा सांजेच्या वेळार आमरोज ताच्या घरा गेलो. ताची खबर घेतली आनी जायतो वेळ ताच्या सांगता ताणें सारलो. मात क्रिस्ती काळजी घेवन
आपले वायट ओळखून घेवंक ताका जाय तो समजायलो आनी आपली बरी बूट ताका दिली आनी आपलो सगलो सहकार ताका भासायलो. आमरोसाचें मन बरें पळोवन तो चिंतूंक पडलो. थोड्या दिसांनी तो बायलेक समजावून आपली चुकीची माफी मागून तिका तिच्या घरकारान भुरग्या सोरी पावयली. मोगाल बाबूल न्हू, आयच्या वाचपांत हीच शिकवण आमकां मेवता. क्रिस्ती काळजी घेवन चुकलेल्या भाव भयणींक तांची चूक ओळखून घेवंक आमी आदार दिवंक जाय. ना तर देव आमकां ताच्या खोटेपणाचो जबाबदारी कोत्तलो म्हूण सांगता. पयल्या वाचपान देव एझेकियल प्रवाद्याक इस्रायल पुरजे सोरी धाडटा खोट्या मनशांक शिडकावंक. एझेकियल ही जबाबदारी आपणाचेर घेवंक राजी ना. देखून सुरेस्पोर ताका शिडकायता. खोट्या मनशांक तूं शिडकाय नाय जाल्यार ताच्या खोटेपणाचो हांव तुका गुन्यांवकार करतलो. मोगाल बाबूनीनो, शुभ वर्तमानांत जेजू असली शिडकावणी आमकां करता. तुजो भाव कसली एक चूक करी जाल्यार वच आनी ताजे तुजेच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. भाग्योन पावलू रोमकारांक शिडकायता. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना. देखून चुकलेल्या भाव भयणीच्या जिवितान नवसान्ने खातीर कोटा तितलेंय कर. तुजे बुद्धी उपरांत आनी शिडकावणी उपरांत तो तर आपलें जिवीत बदलिना तोच गुन्यांवकार म्हूण समजात. जेजून आपल्या जिवितांत समाज वायट नोदरेन लेखतल्यांचो आनी पातकांचो तो इश्ट जालो. तांकां शिडकायले आनी आपले पातक वो वायट ओळखून घेतल्यांक तांणी मोग आनी बोगसाणें फावो केले. पेले सोवे आमची चाल वेगळीच. वायट कोत्तेल्यांक शिडकावचे बदलेक परतेंच आमी तांचेर निशाद मारता. तांच्यो खबरो कोत्ता. तांकां पयसायता. आपूण आपणाक देव सोमेजता. तांच्या पातकांचें फारीकपण देव दितलो. म्हाका कित्याक पडलां असली जावन आसा आमची वागणूक. आमचेर कोणेंय चूक केल्यार तो पयलो आमचे थंय माफी मागूंक येतलो म्हूण आमी रावता. हे परी तर आमच्या जिविताची चाल जाल्या. देव आयज आमकां शिडकायता. वायट कोत्तेल्या मनशांच्या पातकांचो आमकां जबाबदारी करतलो म्हूण सांगता. सौतमानता देवाक, सर्पदार बापाक, स्वर्गान पत्नीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पळयतात मे वरी गोब सांबावलो, आंकवार मोरी थावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल त्यांनी कोयस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी फिरलो. तो मेल्ल्या मोदे देवलो, दिसा दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जालो, स्वर्गात सोडलो, सर्पदार
देवा बापाच्या उसाक पावसला तुवें त्या जिव्यांची आनी मेळिल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो सात मानता पळयत आत्म्याक कातोय पळयत सोबेक फक्ताचो एकतार भाग्यवंताचो एकतार पातकाचे बोगसणे आनी कुडीचे जेवणपण आमेन. भावार्थाची मागणी. आमचो बाप आमकां आपले वेंगेन सांबाळूंक आनी आमच्या गरजां सवे आपलो हुस्को दाखयता. ताचेर पातयेवन आमच्या काळजांतले आवंडे आनी मागणी ताका उबारून ताचो आशिर्वाद मागुया. आमची जबाब जावन आसा. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पाप साहेबान बिस्पांनी याजकांनी रिलिजियसांनी जेजूचो वावर फुडें व्हरतना बोगसण्यांचे आनी समजिकायेचे नमुने जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी हे पेस्त पिडे कालार पिडेवंतांक फावो तो इलाज मेळोवंक सवलतो फावो करूंक आनी तशेंच गरजेवंतां सवें मोगान वेंगूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे सर भोंवती जायतीं जाणां घडये वायट जिवीत जियेतात. तांकां चिडकोवपाचो हो वावर भियेन आसतना आनी लज नासतना करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी सायबिणीच्या जल्माक नोवेनां करता. ह्या नोवेनांनी सायबीण मायन आमकां जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक शिकोवंक आनी ताणें शिकयल्ल्या वाटेर चलोवंक आदार दिवंक बापाचो आदार मागया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय मेळोवंक निगा घेतल्यांक सोंसणेकाय आनी गटाय पिडेन कश्टवतल्यांक बेगीन पेकोवनी आनी मेलोल्यांक सस्नांचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आतां आमी आमच्या फिरगजेच्या याजका पासत मागुया. फादर फ्रँकलीन, फादर फ्रांसीस, फादर थॉमसन तशेंच आमच्या जन एकल्याच्या गरजां पासत मागुया. बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. प्रार्थुया. हो मोगाल बापा, आमची मागणी आयक. तुजो हुस्को आमच्याय काळजांत घाल आनी भावपणान आनी एकवटान जिवंक आमकां शिकय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बेटोनी गीत घेवया. C70. गोवांक कोणयो भारी कोलक्यो उंड्यान जाता जीव पोशण. म्हज्या भावा भयणी वांगडा जेजू भितर जिवीत म्हजें मिसार भेटोन जाता मनशांक. जिवा उंडो पोशण करे मनशांक सोडोन जिवीत जोडून कुशीन बापा जेजू सोबे वोपतान तुका जिवीत मोजें.
बापा मुखार म्हज्या जिवाक नारंग नासवत कसलेंच ना मोल कालसेंत उदका तेंब्या वरी घालून मिसळून जिवीत म्हजें जेजून वारयलेल्या रक्तान जाता रगत सोडवणेचे मनशांक सोडून जिवीत जोडून कुशीन बापा जेजू सोवे वोपतान तुका जिवीत म्हजें. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्प दिता देव बापाक मानता तशें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरी भक्तीची आनी शांतीची जोर तुजी मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कोर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सुरेशभाऊ तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्परात उबारता. सुरेशपर आमच्या देवाक दिनवासूया. वयश आमी करूंक पावो. सुरेशपरा पवित्र बापा सर्वपद बेदारान सासन देरवा सर्वकाली सर्वथा जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो तुका तो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दोया करून ताणें आंकवार मरीत थावन जोडून घेतलो. क्रुसाचें मरण सोंसून सासाच्या मरणांत ती आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सगळीच्या सूर दरबार सांगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस पोर्तो सर्गनी संसार भरला तुझ्या वैभवान वन सर्गीन तुका जय वन सर्गीन तुका जय वन सर्गीन तुका जय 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 वन सर्गीन तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय वन सर्गीन तुका जय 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 वन सर्गीन तुका जय. बाबा खरोच तो पळयत तूं सगळ्या पळयतपणाची जोर पळयत आतां धाडून ही देणी पळयत करून म्हणून आमी मागता. सावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडत रोगत आपलेच खोशेन कोयस मरून सोसूंक मेळच्या आदी तेणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आपल्या शिश्यांक दिलो आलमोले हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काळज घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ही आपल्या शिश्यांक दिली आलमोले तुमी सुमेज घेयात आनी हें तें पियात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्यांसाची कराचे रोगत पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेज मनशा पासत ते वरावतले हें म्हज्या उगडासाक करात.
पावरताचो घोट परगोटुया. सौम्या जेजू तुझे मोरण आम्ही समोर रमता तुझे पुन्हा जीवन पण आम्ही परगडता तुझ्या येण्याक सौम्या जेजू आम्ही अत्रेकता तुझ्या येण्याक सौम्या जेजू आम्ही अत्रेकता बापा जेजू मोनाचो पण जेवणपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता वो जिविताचो उणो आनी सोडवणुकी काळ समर्पिता जे मुखार येवन सेवा करून आमकां फाव केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजू कुडोगो सेवतलो आमी समजता पळयता आत्म्या वरवीं एकठांय करून म्हण आमी नम्रतायेन मागता सरस्परा खेपेर विस्तारलेले पयस म्हजो उलास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागोवन बापा ऑझोल आमच्या गोवली बापा सगळे आदिक वर्गा बरोबर तिका प्रतिबंगांत वाडोय पुन्हा जेवणपणाचो भरोसो दवरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टकडेन मेल्या समेस्तान तुजे परसोलीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर आम्हा समेस्ताची दय कर म्हण आमी मागता कारण मरी देवाचे माये सांगती भाग्यवन धरून सर्व खाली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर साश्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्याच सांगता त्या जेजू थंय पळयत आत्म्याच्या एकवणान सोडतात बापा सर वर्णन वैभाव तुका सासनच्या सासनान आमेन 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 आमच्या सोडणाचे आज्ञा मनात धरून त्याने शिकवले प्रार्थना देवगण म्हणूया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं ही कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमचे ताळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस्पर सोड वायटांतली आमकां निवार त्या कडल्या जिवितांत संस्कार आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या आमी भरोशान उतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकुदीन सोड पातकांतली सुटय आनी सोड आकदांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनांच्या ससनांक सौम्या जेजू क्रिस्ता थंय तुज्या दौलतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता ज्या पातकाचे न्हय ज्या पवित्र सोबेच्या भावाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशें म्हणे तिका शांती दी आनी तूं तुका एकवटान सांबाळ तो जेतान राजो चलयताय सासनच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक जेजूची शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी देवाची शिली संवसाराची पाप काडटा ती शिलीचे जेवणाक आपल्यान सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली आमी गायन घेवया
D29. म्हज्या नवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदें खरें सांगता थंय हांव आसां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदें खरें सांगता थंय हांव आसां तुजें नांव घेता तुका मान दिता काळजांत हांव सगळीं तुका वंदिता आमचे मोदें राव जेजू म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदें खरें सांगता थंय हांव आसां. आत्मीक उमगार. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं प्रास तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रागात म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे ससिलो कोट सरूंक म्हाका केदींच निर्मूळ नाका. आमेन. प्रार्थुया. सरस्प्रा जिव्या देवा तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचे अमोलीक मास रोगत घेवन ह्या भोव व्हडत्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोल काडूं आनी सासणांक तुज्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सरीस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं. सर्वपिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. घेवया गायन नंबर F7. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेका प्रितीन हात दिवून चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेका प्रितीन हात दिवून चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून. जेजू चल्लो मोगा रस्त्यार मोगा रस्तो आमी दर्या पेल्या साकरी जेजून केली पेल्या साकरी आमी करया. जेजू बोवलो तोकलो मेलो पापाचो मोकळीत करूंक उदार काळजान वाटेक लागल्या तोच मोगातां परगट करूंक. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेका प्रितीन हात दिवून चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून.